लास्ट 15 दीस असेंब्ली सेशन आशिल्लें आनी असेंब्ली सेशनान तुमी सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सी पळयत जाल्यार वेरियस इश्यू काडले, वेदर इट इज ड्युरींग क्वेश्चन आवर, कॉलिंग अटेन्शन ऑर 0 आवर. कितें कितें विशय मांडूंक शकले तुमी आनी कितें एश्युरन्स मेळ्ळे तुमकां गव्हर्मेंटा कडच्यान? पळय कितें जाल्लें न्हू, म्हाज्या मनान भरपूर इश्यू आहले उलोवपाचे. कमलेन हे पाट कितें जाल्लें, एसेंब्ली तुका आमकां न्हू रुलिंगाक व्हडलें उलोवंक मेळोंक ना. कमी ऑपोजिशनाक भरपूर चान्स पडलो, तांकां तुका अर्दे वर एक वर उलोवंक मेळटालें. आनी आमकां कितें जातालें, रुलिंगाक तुका 5 मिनटां भितर काबार करचें पडटालें. कमलें म्हाका लास्ट दिसा एकूच पिरियड मेळ्ळो उलोवपाक. कमलें कितें आसता, एक पाट तुका आनी एश्युरन्स आमकां दिलेलें आहा. सीएमान उलोवच्या आदींच ताणें आमकां सांगलां पळय हे सगळे पॉयंट तुमचे आपणा कडेन दिया, आपूण तुमचे सगळे कामां करून दिता म्हणून एश्युरन्स आमकां दिलेलें आहा. मात तेणें फकत आमकां उलोवपाक म्हाजो टायम आमकां रिस्ट्रिक्ट केला. कित्याक अमकोच टायम आसता. रुलिंगेक जर आतां टोटल जर 2 वरां आहा जावं 4 वरां आहा जाल्यार रुलिंगाक ते 2 वरां येता आनी ऑपोजिशनाक 2 वरां येता. आतां ऑपोजिशन थोडेच आहा न्हू, तांकां टायम चड मेळटा उलोवपाक, म्हणून ते एक प्रॉब्लम. आनी दुसरें सांगचें म्हणल्यार न्हू, म्हाजी क्वेश्चनां अशी येयलेली आहा ती तुका सांगता हांव. जी येयलेली पळय ती म्हाजी स्टार क्वेश्चनां आमची एक येयली म्हणटा तें म्हाजे मानशेचें येयलें. कित्याक मानस आमची कालापती सारकी डिलेबरेटेड कंडिशनान आहा. कळ्ळें न्हू, तें हांव उलयलेलो आहा मानशेचेर. तेणें म्हाका ती एश्युरन्स दिला आपूण कोता म्हणून आनी हें पळयता म्हणून असेंब्ली जाताच. आतां केन्नाय आमची हिंगा इन्स्पेक्शन जावंक शकता. बाबुशान इन्स्पेक्शन पळय तेणें सांगलां इन्स्पेक्शनाक येता आनी कोता म्हणून सांगलां तेणें. आनी तें इम्पॉर्टंट. आनी तो पयस जाल्यार तेणें करचेंच पडटलें न्ही, कित्याक तें पयस जाल्यार कंडिशन तेजी सारकी पेडा. कित्याक खूब वर्सां आदीं ती आमच्या पुर्तुगेज टायमाली आमची मानस. कळ्ळें, तें एक जालें. मागीर दुसरें हांव उलयलां म्हणटा तें आमचे ओल्ड गोवा चर्चीचेर उलयलां. कित्याक ओल्ड गोवा चर्ची कमिटी येयली म्हाज्या फुड्यान. कळ्ळें न्हू, प्लस थोडे चर्चीचे मेंबरूय थोडे आहा न्हू, ते म्हाज्या फुड्यान येयलेले. तेणीय म्हाका सांगलेलें आहा अशें अशें कितें चर्चीचे कितें प्रॉब्लम आहा पळय ते. कळ्ळें न्हू, तांकां ते झोनींग प्लॅनाचेर ती आमची चर्चीचेर डिमार्केशन जे आमचे बाफर झोन आहा तो मार्क केलेलो ना, तो करचो म्हणून घाल्लेले आहा. कळ्ळें न्हू, तेजो मास्टर प्लॅन जावचो म्हणून ते एक सांगलेलें तेणी म्हाका. आनी कितें कितें खुबशे इश्यू तेणी म्हाका सांगलेले की थिंगासर कितें आसता ती झाडां ती पळय आहा ओल्ड आमचे रॉयल ट्रीज आहा, पाल्म ट्रीज. ते पाल्म ट्रीज कितें जालें ते पाल्म ट्रीज 2 मेले आनी कितल्या वर्सांचे ते म्हाका थिंगासर सांगपाचें आसलें की थिंगासर आतांच तेणी झाडां रोवची म्हणून मदें मदें. कित्याक ती मरसर रावपाची ना म्हणून. कित्याक ती आमच्या आदली आनी आमचें ट्रेडिशन सांबाळूंक जाय. तशेंच ड्रेनेजीचो एक प्रॉब्लम आहलो. ड्रेनेज आमची जी इगर्जेक आहा ड्रेनेज, ती ड्रेनेज इम्पॉर्टंट. थिंगासर ड्रेनेजी उदीक सारकें वचना, तें कांय सांगलां तेंकां. तसोच एक वाव तेंचो भितरल्यान तो एक क्लीन करपाचो. तशेंच सगळे जे चर्ची आहा सरावंडींग आमचे युनेस्कोचे पळय दायलेले आहा त्यो चर्ची सगळे ब्युटिफाय करच्यो. कळ्ळें न्हू, थिंगासर रस्ते करचे, फुटपाथी सारके ना, ते तेणी म्हाका जे प्रॉब्लम सांगलेले ते सगळे घाल्लेले. आनी तेणी म्हाका सांगलां, सीएमान सांगलां म्हाका आपूण कोता म्हणून. कळ्ळें, तशें सीएम न्हू केन्ना आमचे धर्माचेर जावं कॅथलीक धर्म खंयचोय धर्म आसूं तो केन्ना न्हू डिफरन्शिएट वा करिना. कळ्ळें न्हू, आनी तेणें म्हाका सांगलां अशी इगोर्जी कामां पास कर म्हणून. वयल्यान तेणेंच म्हाका सांगलां. आपल्याक तेजीच उतरां केन्नाय फादर बायले जाल्यार मातशी पास करा म्हणून तेंची कामां. आनी कोता रोखडीच कामां कोता. आनी तें एक बरें काम तो कोता पळय. कळ्ळें. तशेंच मागीर हांवें थोडी कामां हेजी घेतलेली आमची नुस्त्याचेर हांव उलयलेलो आहा. कित्याक गोंयान नुस्तें न्हू म्हारग आसता. कित्याक कितें जाता गोंयान तुका एजंट आसता. जेन्ना फिशींग ट्रॉलर बोटी आसता न्हू, बोटकारांक ते कितें करता, एजंट पयशे दिता एडवान्स. कित्याक तांकां मानायक बारीक करता आनी बरें काम ते कोता ते. कित्याक आमच्या खुबशांक बऱ्याक पडटा. मात ते कितें करता, कंडिशन कितें घालता की नुस्तें कितें येता तितलें तांकां विकपाचें आनी 1 रुपया एका केजीचेर 1 रुपया लेस करप. कळ्ळें. आनी 1 रुपया लेस येता ते म्हणजे मार्केट रेटा प्रमाणे आनी सगळे तांकां दिता. जाता कितें, एजंट कितें करता, एजंट सगळे काडटा आनी भायर धाडटा. कळ्ळें न्हू, हे नुस्तें काडून भायर धाडटा. आनी भायर धाडलें म्हणून कितें आहा, सगळें नुस्तें तर अशें भायर गेलें, जर मेजॉरिटी नुस्तें तर भायर गेलें जाल्यार आमकां गोंयकारांक कितें करतलें. मागीर गोंयान न्हू नुस्तें म्हारग जाता. आनी जेन्ना नुस्तें म्हारग जाता आनी एजंट कितें करता न्हू, जेन्ना ते भायर धाडटा न्हू तेन्ना ते कमिशन धरता. आतां एका ट्रकान कितें अबावट 9 to 10 टन्स वयता एका ट्रकान आनी एका किलोचेर ते 2 रुपया 3 रुपया धरता. कळ्ळें. आतां 2 रुपया 3 रुपया धरले म्हणून तांकां ते इतले तांकां प्रॉफीट जाता एका केजीचेर धरले जाल्यार. कळ्ळें. आतां जेन्ना नुस्तें भायर धाडटा तेन्ना गोंयान नुस्तें तर उणें जालें जाल्यार आमकां गोंयकारांक
नुस्तें म्हारग खावचें पडटा कित्याक ऑटोमॅटीक बाजारांत नुस्तें म्हारग जाता आनी दुसरें कितें जाता नुस्तें म्हारग जाता आनी नुस्तें भायर सावन मागीर पत्ते हाडचें पडटा गोंयांत एक पाट सेम नुस्तें वयता ते पासून पत्ते येता कळ्ळें न्हू कित्याक थिंगचो एजंट कितें करता हिंगा सो 2 रुपया तांकां मायज मेवता म्हणून तो मागीर हिंगा धाडटा कळ्ळें न्हू आनी मागीर कितें जाता एक पाट ते मागीर कितें प्रिझर्वेटीव घालता फॉर्मेलिन घालून धाडटा ते हांव उलयलों हांव मागीर मिनिस्टराक विचारलें तूं तेजेर कितें करतलो काय म्हणून कळ्ळें न्हू ते फॉर्मेलीन तांकां हांवें कितें केलां एक सजेशन दिलेलें हांवें आतां कितें आसता न्हू लिटमस पेपर येता केन्नाय पळय कितें हें करपाक आतां एक पार युरीन टेस्ट वा करपाक पळय लिटमस पेपराचेर तूं घालची केन्नाय जाल्यार चॅक करता कलर चेंज जाता तशें तांकां सांगलें कितें इन्वेंट करपाचें कितें तरी लॅबोरेटरीन घालून तर इन्वेंट करीत आनी फार्मासीन तर ओपन दवरलें कोणाच्यांनी घेवपाक अशें तूं रेटी कितें साहेब तर आसता ती 50 रुपया बा आसता लिटमस पेपर कितें 50 कितें स्ट्रिप्स आसता हितून तशें बातर करून तर केले आनी घाल्ले लोक ते घेवंक शकता बाजारान वयतले केन्नाय नुस्तें घेताना नुस्त्याक अशें लायले आनी तर फॉर्मेलीन तर आहा जाल्यार कमोवंक शकता ताका फॉर्मेलीन ना म्हणून आनी मागीर लोक कोण घेवचे ना आनी हेजेर कितें जातलें कोण असले फॉर्मेलीन घालता ते मनीस ऑटोमॅटीक बंद जातले एजंट कोण नुस्तें धाडटा फॉर्मेलीन घेवन तेय बंद जातले नुस्त्याकारांक कोण आमची पळय आतां बाजारान नुस्तें विकता तांकांय बऱ्याक पडटलें घेवचे आदी तांकांय एक पाट खबर आसना ते नुस्त्याक फॉर्मेलीन आहा ना ती तांकांय बऱ्याक पडटलें ते स्ट्रीप तर लायलो जाल्यार तांकां चड बऱ्याक पडटलें गमलें न्हू आनी अशें गोंयान हें अवॉयड जातलें तो एक काय पॉयंट घातलेलो आमच्या सांताक्रूज ग्रावंडार ते ग्रावंडाचेर हांव उलयलां की ग्रावंडाचेर कितें आसता न्हू आमचे लायटी घालच्यो म्हणून आमचे LED टावर घालचे म्हणून 4 जशें बांबय आहा तशें घालचें म्हणून ते हांवें सांगलां कित्याक आमचे न्हू हिंगा ग्रावंडार चड भुरगे शेवता भरपूर आसता हिंगा 100-150 सुमार भुरगे शेवता डिवायड करता आनी ते मातशें उमेद बरी दिसता कशें भुरगे शेवता ते मात एक पाट कितें जाता न्हू आमच्या भुरग्यांक जेन्ना टुर्नामेंट येता न्हू आमचे व्हडले टुर्नामेंट जाता आनी कितें आसता तांकां त्या टायमार शेवंक मेळना ताका लागून आमी कितें चिंतल्या हे तो लायटी तो रातच्यो घातल्यो जाल्यार टुर्नामेंट जाता ते रातचे शेवोवपाचे आनी भुरग्यांक हें करपाचें ना तांकां डिप्रायव करपाचें ना शेवपाचें ती एक आमकां जाय ते भुरगे मातशे वयर सरलेले लायफान तशेंच म्हाजें आनीक एक क्वेश्चन आहलें हेजेर आमचे स्पोर्ट्सान ते म्हाजे मातशें ते क्वेश्चन म्हाजे येवंक ना ते घालपाक 0 आवराकूय उलयले आसतले तुमी हय चडशीं कितें जाता न्हू केन्ना हांव क्वेश्चनां स्टार क्वेश्चनां घालता न्हू तेन्ना न्हू ते एक पाट तुका ट्रान्सफर करता 0 आवर आनी 0 आवर जाता कितें तें न्हू तुका सांगूंक शकता तितलें उलोवंक मेळना 0 आवर तुका फकत थोडेंच उलोवंक मेवता आनी ते बरें सांगूंक मेळना डिमांड्साक चान्स पडलो डिमांड्साचेर उलयलां हांव जाता तसो मात बट टायमूय शॉर्ट आहलो न्हू ताका लागून एक पाट ते थोडे इम्पॉर्टंट आहा तेच उलोवंक मेवताले सो ओवरऑल 15 दिसांक तुका खूब विशय घालपाक मेळ्ळे हय मेवले खूब जाता तशें आमी जाता तशें घाल्ल्या कित्याक थोडे विसर्जन आतां गणेश विसर्जन लागीं पावलां तेजेर आतां कितें जालां न्हू आमचे ते पॉण्ड्स जे आहा गणेश विसर्जन आमच्या मामीन त्या टायमान अबावट 13 सुमार गणेश विसर्जन प्लॅटफॉर्म बांदलेली तेन्ना आमी कळ्ळें ते कितें जालां न्ही गणेश विसर्जन ती न्हू कितें जाता गणेश ते क्लेयाची ती माती भरोन न्हू आतां ते हें जालेलें आहा माती वयर सरलेली आहा आनी ते गणेश मागीर बुडयतना ते न्हू वयर दिसती पडटा ताका लागून हांवें आतां एसेंब्लीन घातलां की ते म्हाका मिनिस्टरान हेल्प करचो म्हणून ती हें डिसायड करपाक फाटीं मिनिस्टराकूय मेळ्ळें तुमी तेच्या पयलीं मिनिस्टराकूय मेवला प्लस हांवें तेजी आतां लॅटरी घेतलेली आहा ती आमचे पुटअप करचे म्हणून आमचे लीप करपाक ते आतां ह्या दिसांनी इन्स्पेक्शन जातलें ते इन्स्पेक्शन करून मागीर आमी ते डिसिडी करपाक घेता गणेशा पयलें जातलें गणेशाचे पयलेंच करपाक हांवें सांगलां करचें म्हणून कशे भाशेन इम्पॉर्टंट काम म्हणून आनी तेणें म्हाका सांगलां तेणें मिनिस्टरांनी सांगलें जायनी केल्ल्या तेजें तुका ते एक काम केलेलें आहा तशेंच डिसिल्टींग आमकां जाय कितें जाणा न्हू आमचें न्हू कितें आहा खुबशे तोय जी आहा न्हू ती आमची कितें जाता माती व्हरल्या आनी ती हें जालें पुरवल्या थिंगासोरी ताका फ्लोट JCB जावं ताका ही JCBनी कामां जावपाय ना कित्याक आमचे मेर्शेचे तोय आहा न्हू भितरल्यान तशें भायले वाटेचे आनी ताका फ्लोट JCB जावं हे केन JCB न्हू कितें आसता तें उदीक आसता कंटिन्युअस 12 म्हयने आनी तो भाव न्हू तो इम्पॉर्टंट बांदपाक आतां हांवें थिंगासर बऱ्यालो बरो थिंगा हांवें आतां कलवट बांदला आमच्या ऑनरेबल CMन म्हाका तो बऱ्यालो बरो कलवट बांदून दिलेलो आहा आनी हें इम्पॉर्टंट काम हें इम्पॉर्टंट म्हाका न्हू काम कित्याक हें इम्पॉर्टंट काम आमच्या लोकांचे हिंगासर उदीक कुसताले अबावट 15 years मायज जाली हें उदीक हिंगासर कुसोन उरतालें धरून उरतालें आनी जातालें कितें हिंगासर वास येतालो कित्याक एक दीस हांव गेल्लो थिंगासर JCB घालून ते भाव लीप करपाक आनी लीप करता तेन्ना जालें कितें लीप करता तेन्ना
बसलो पळय वास येतालो न्हू हेजो कुजलेल्या तांतयाचो वास येतालो आनी हे न्हू वास आमचो वाडत वचपाचो आनी हे बॉम्बे पळय आहा न्हू ते भाशेन आमकां हिंगा गोंयांत जालें म्हाका नाका आहलें ते पयलें आसलें बॉम्बे मेळटा कसलो वास येता तो आतां तो आनी केन्नाच तो सारको करूंक जायना तो कितलेंय तूं करशी कितलेंय बांदून हाडलें जाल्यार तो उरलो तो लायफ लॉंग ताका उरलो तशें म्हाका हिंगासर जालें नाका आहलें जाल्लें आनी आमच्या गांवांत अशीं दुयेंसां बा जालीं म्हाका नाका आहलीं म्हणून ते बऱ्यांनी बरें काम केलां आनी तशेंच ताका कनेक्शन दिवपाक ते तळ्याचें उदीक येता तें उदीक हिंगासर डीप कोतलो आनी ते बांदतलो न्हू जाल्यार ते कसलें फ्लोटींग हें जाय JCB हांवें हिंगासर हारे सांगपाक ताणें केलेलें आहा एके कडेन तशें त्या कडेन मागलां हांवें कित्याक ते म्हाका बांदून दिवना ताणें सांगलां म्हाका दिता म्हणून सांगलां अशीं काम गेल्लेलीं आहा तशेंच मागीर आमी आनीक रोडाचेय गेल्लां खुबशे रस्ते करपाचे कळ्ळें न्हू रस्ते ताका सांगलें म्हाका रस्ते जाय म्हणून ते दिता म्हणलें ते तरी सांगलां म्हाका करता म्हणून ओके कळ्ळें